गोय मुक्ती वर्ष 60च्या निमतान वर्षभर सरकाराच्यो एक कार्यावळी तातूंतच बायला संसद, युवा संसद आणि पंचायत संसद जाता। गोय विधानसभा आणि गोय सरकारान MIT स्कुलाच्या आदारान घडोवन हाडिल्ल्या राष्ट्रीय बायला संसदेत सोमारा सुमार 3,000 बायलांची हजेरी। संसदेचे थाराव खंय केंद्रा मेरेन पावतले। च्या संस्कृती खातीर बट निश्चितच म्हणजे म्हाका दिसता सेलिब्रेशन ऑफ डेमोक्रेसी होय उत्सव गोयात अशाच पद्धतीत मनोवचो। गोयच्या विधानसभेतल्यान म्हाका दिसता दर 2 वर्सांतल्यान अशा पद्धतीचो हो लोकशाहीचो उत्सव साजरो करपाक कांयच हरकत ना। देशभरातले वेगवेगळे लोक हांगासर लोकशाहीचो उत्सव साजरो करपाक येवचो आणि इफी सारको उत्सव जर दर वर्साक जाता आसत जाल्यार सेलिब्रेशन ऑफ द डेमोक्रेसी 2 वर्सांनी एकदा गोयात कित्याक जावंक न्ही। हांव तुमकां सांगता म्हाका निश्चितच खात्री आसा ह्या 60व्या मुक्तीच्या वर्सा तुम्ही सगळ्यांनी जर साथ दिली आसत जाल्यार स्वयंपूर्ण गोय करपाक आमकां चड उशीर लागचो ना। येता त्या 19 डिसेंबर 2021 पयलीं आमी 2 पावलां मारल्यात, तुम्ही 2 पावलां मारात आणि गोय स्वयंपूर्ण करूया इतकेंच सांगता। आदली मंत्री निर्मला सावंतय उलयली। अशे संसदेचो खंय बायला सबलीकरणाक हातभार लागतलो। ह्यो ज्यो वेगवेगळ्यो भुमिका जी बायल मनीस पुराय करता त्या बायलेक सगळ्यांत पयलीं शिक्षण दिवपाची गरज आसा आणि तिका समाजान मानाचें स्थान दिवपाची गरज आसा। आजचे विमेन्स पार्लमेंट त्या नदरेन काम करता ही एक खोशेची गजाल आसा आणि ह्या वेगवेगळ्या वाठारांनी तांणी काम करचें। कार्यावळीच्या समन्वयकान इंडिया आणि भारताचो मुद्दो काढलो। आपल्या इंडियाच्या बाबतीतलं जे प्रचलन आहे की काही 20 वर्षापूर्वी बाळासाहेब ठाकरेजी किंवा बाकी काही मान्यवरांनी बॉम्बे शब्दाचा प्रयोग मुंबई करावा, मद्रासचं चेन्नई झालं, त्याचप्रमाणे कलकत्त्याचं कोलकाता झालं। तर मनापासून माझी अशी इच्छा आहे एक इंडिपेंडंट नागरिक, एक ॲक्टिव्ह सिटीजन म्हणून ही गोष्ट बोलतोय। आपण अधिकारी आहात, आपल्या हातामध्ये शक्ती आहे, आपण राज्यकर्ते आहात, माननीय मुख्यमंत्री महोदय, नाईक साहेब, आपण सगळी मंडळी, तर ह्या बाबतीमध्ये आपण पॉझिटिव्हली विचार व्हायला पाहिजे आणि की भारताचं नाव आपण इंडिया न म्हणता डे टू डेच्या प्रयोगामध्ये भारत अशा शब्दांनी आपण बोललं पाहिजे। प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार आणि ओमकार फळारी।